अनएक्सपेक्टेडली इतली वर्सां हांव अनुभवतां की आनी तुका सगळ्या अनुभव आसा की पावस म्हणटा इतलो आज आमकां जवळ जवळ 21 तारीख जाली पावसाची व्हडली विशेश चिन्ह ना मध्यंतरी 2 ज्यो दडको पडले पयलीं ताजेर आमकां म्हैसाळ डॅम जो आसा पंचवाडी थंय थोडेशें उदक जालें साठलें आनी त्या उदकाचें आमी हेका दिवंक शकले आमच्या पंचवाडी गांवांत आमच्या हांगसरल्यान उदक होपाचें उदक जें आसा पळय तें आमी आतां सद्याक शिरोड्याक फोंड्याक आनी तिसवाडीक सप्लाय करतात हाजें उदक जें आसा पळय न्ही होपाचें उदक आसा ताजी लेवल वाडिल्लें आसा म्हणजे 5 पॉयंट इवन काल ओवरफ्लो जालें होपाचें उदक जें आसा तें काल ओवरफ्लो जालें पावस वयर पडलो म्हादयचें बेसीन वयर आसा पळय न्ही म्हणजे मोल्या वगैरे थोडक्यान पावस पडलो आनी त्यामुळे तें लेवल जें आसा पळय न्ही 5 वयर गेलें आसा आनी आमची बॅरेज जी आसा पळय न्ही काल ओवरफ्लो जालें हो एक भाग जाला म्हणजे ताजो अर्थ असो की ओपाक सद्याक उदकाची प्रॉब्लेम ना म्हणजे फोंड्या तालुक्यात आनी आमच्या तिसवाडी उदकाची प्रॉब्लेम ना नवीन प्रॉब्लेम जे सुरू जाला ते म्हटल्यार अंजुना उदकाचें लेवल सामकें कमी जाल्लें आसा सो आमी मुखार एक 2-3 दीस आमची शेनवार म्हटल्यार तिळारीचें उदक जें आसा पळय न्ही तें तिळारीचें अस्नोडा जें येता उदक थंय बंदारो आसा त्या बंदाऱ्यांतल्यान उदक लिफ्ट करून आमी हांगा व्हरतात खंय पडोशे व्हेलो म्हणटा पडोशेचो प्लांट जो आसा पळय न्ही जो पूर्णता अंजुना उदकाचेर डिपेंड आसा तो तुगेलो उरतलो साल्वार जाता म्हणजे थंय आमकां उदक कंट्रोल अशे पद्दतीन दिवपाक आमकां शक्य जाता नॉर्थ गोवा आसा ते प्रॉब्लेम नॉर्थ गोवा उदकाची प्रॉब्लेम ना फक्त आतां प्रॉब्लेम आसा ते पडोशे प्लांटाक पडोशेंतल्यान जी पर्ये वगैरे एरिया जी सप्लाय जाता थंय मातशी अडचण जातली पूण ती आमी शेनवाराक थंय ट्राय करून उदक व्हरपाक वयता PWDची पयली एक जुनी पायपलायन जी पडोशे प्लांटा कडल्यान हांगा पर्यंत आसा अस्नोडा पर्यंत आसा जें उदक वाळवंटीचें उदक हांगा हाडटाली ती रिकामी आसा पायपलायन सो ते आमी रिवर्स चालू करून तें उदक आतां म्हणजे अस्नोड्याचें उदक जें आसा पळय न्ही हाजें न्हंयचें तें उदक आमी थंय पडोशें व्हरपाक सालावलीचें उदक जें आसा पळय न्ही तें आमकां सादारणशें 50 दिसां वयर आसा सालावलीचें उदक 50 डेज मोर तिळारीचें उदक जें आसा पळय न्ही तें ताज्या पेक्षा मायज आसा त्या उदका प्रॉब्लेम ना आमकां 2 महिन्याचे हय आसा आमकां आतां फक्त प्रॉब्लेम जाता तें एक प्रॉब्लेम जाता तें अंजुना आनी दुसरें आसा तें आमच्या पंचवाडी ते प्रॉब्लेम सॉल्व केल्ले आसा ओपाचें उदक जें आसा पळय तें शिरोडेक घेवन कळ्ळें न्ही आतां पूर्णता म्हणजे फाटल्या 10 वर्सां नंतर शिरोडे जें आसा पळय न्ही तें परत ओपाचें उदकाचेर चलता सर तिळारी आहा पळय तेंचे डॅम ते 90% दाखयता बाकीची तुमची वेबसायटीचेर डॅमाची स्टेटस आसता ते 90% फूल आहा म्हणटा तिळारीचें उदक तें हाडपा संदर्भात तेंच उदक येता न्ही आमकां सद्याक आमकां सद्या येता तें तिळारीचेंच उदक येता नॉर्थाक आनी तें उदक आमकां भरपूर आसा हें जावपाक सप्लाय जावपाक प्रॉब्लम आतां फक्त अंजुना डॅम जालो आतां अंजुना डॅमाचें उदक जें कमी जालां आनी पावस पडूना त्या भागांत ते पावस न पडिल्ल्या कारणान उदक सामकें सकयल लेवल येयल्लें आसा आनी म्हणून आमी अस्नोड्या जो बंदारो आसा तिळारी न्हंयचेर म्हणजे तिळारीचे हाचेर त्या बांदांतलें उदक काडून आमी साठये कॉलेजी कडल्यान पडोशे थंय व्हरपाक वयता कारण थंय जुनी एक पायपलायन 400ची एक जुनी पायपलायन थंय वेकंट आशिल्ली ती वापरनाशिल्ली ती आतां वापरता